भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जुवांव प्रमाणे शुभवार्तान 22:08 वळी 12 ह्या सकाळीच्या वेळार ह्या सोमाराच्या दिसा उतार देवाचे आमकां म्हणटा. बघाचे न्हू परतून आमी आराम करता हो सोमाराचो दीस. सोमारा थावन शनवार पर्यंत आमच्या कामान आमच्या राटावळ्यान इस्कलाच्या बरोबर इस्कलान हर एक घडी आमी बिजी आसा. आज आराम करता आसतना परतून आमच्या वावराक लागसो दीस जावन आसा. त्या मोरयेचो आशिर्वादा बेसांवा आमी मागून घेवया. कित्याक आज 4थ्या दिसाच्या 9व्याचो दीस जावन आसा आनी मोरयेचो आदार मागता आसतना ती मोरयेमाय आमकां आशिर्वादीत करूं दी. आमच्या उण्यापणांत जावन आमकां बादशावी जोड दिवं दी. आज उतार म्हणटा जॉन चॅप्टर 8:12 जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड. जेजू संवसाराचो उजवाड जावन आसा. परतून जेजू म्हणटा फर्स्ट जेजू म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड. दुसऱ्या पटी म्हणटा की म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. आमी क्रिस्ताची पाटलावदारां. आमी क्रिस्ताच्या पाटलावदार जावन क्रिस्ताच्या मेटांनी पावलां काण चलताली जावन आसा. उतार म्हणटा की म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. तिसऱ्या म्हणटा की पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. आज जेजूचो पाटलावदार जावन असले आमकां ताच्या पावलां काण आमी चलता जाल्यार आज म्हणटा की ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. आमचें जिवीत उजवाडोवच्या खातीर जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो. कित्याक आमी काळोखान जियोंक नजो. काळोखाच्या निर्फळ कामांनी हात घालूंक नजो. काळोखाच्या बंदकणींत आमी सांपडोंक नजो. काळोखाच्या पदवेंत आमी पडोंक नजो म्हणल्यार एका उद्देशान देवाचो पूत जेजू क्रिस्त म्हाका आनी तुका सोडोंक ह्या संवसारांत आयलो. त्या खातीर म्हणटा की जुवांव प्रमाणे शुभवार्तांत
अविस्वर 15 वळी 4 म्हणटा तुम्ही मुझे थंय एकवटून रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटून रावतलो. ह्या सोमाराच्या दिसा आमी जेजू थंय एकवटून रावूंक जाय. एकवटून रावचें म्हणल्यार ह्या नव्यान्याच्या तयार आसता आसतना ह्या फेस्ताच्या तयार आसता आसतना आमची काळजां मनां आमी नवी करूंक जाय. आमी बदलूंक जाय. थोड्या ल्हान विशयांत आमी थंयच हट धर या थंयच जिद्द धर बसल्या वयसला मोरयेमयचो आदार मागून जेजूची कृपा आनी सकत मागून सर्गीच्या बापा थंय आमी एक जावन रावूंक जाय. त्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळा त्या सर्गीच्या बापाक काळजांत अर्घ दिवया आनी म्हणया बापा तुका आमी अर्घ दिता. उरता आसतनाच म्हणया बापा तुका आमी दिनवा आसता. तुज्या विचित्र मोगा खातीर तुज्या वर्त्या पदव्या खातीर तुज्या भुरग्यांचे दाखयल्ले त्या दयाळ काकुती खातीर आमी तुका अर्घ दिता बापा. सगळी रात पाशार जावन हो दीस तुमकां उदेशे करनी ह्या दिसा तूं आमच्या पक्षान रावून आमकां सांगात दिवन प्रत्येक तांकां चलोवंक शिकयल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता बापा. बापा प्रत्येक तरान तुजी काकूत रात आनी दीस आमच्या जिवितार देवून येवनूच आसा. बापा जावं तुका अर्घा जावं तुका वाकणी जावं तुका स्तुती. आमेन. म्हज्या मोगाचेनो एक घडी आज देवाची उतार आमी घेवया. रोमाकाराच्या पत्रांत 22:12 वळी 2 रोमन्स चॅप्टर 12:2 आमी कुटुंबाच्या फेस्ताच्या तयारेर आसा. मोरयेमाच्या जल्माचो दीस आमी आचारूंक हर एक दिसा आमी कोंत काडून मागणें कर नव्यान भाग घेवन आसा. मोरयेमाच्या जल्माचो दीस आपुरबायन संभ्रम करूंक आमी तयार जावन आसा. हर एक फेस्ताच्या पयले तयारी म्हणली आसा. हर एक फेस्ताच्या पयले तयारी म्हणली आसा. आनी मोती सेवणीच्या फेस्ताक विशेष एक तयारी कित्याक म्हळ्यार कुटुंबाचे फेस्त आमी म्हणटा. कुटुंबाचे पयले आदल्या काळार पुरा पळया कुटुंबां सगळ्यांनी सांगाता मेळचे. एक हप्त्या पयले सगळे घर पुरा झाडचे क्लीन करचे. माळो आसलो पयले पुरा फापड क्लीन करणं कित्याक फेस्ताची तयारी आनी भारी एक संतोष. म्हज्या मोगाचेनो ह्या फेस्ताची तयारी थंय आमच्या भितर संतोष आसूंक जाय. युजली हर एक दिसा हर एक वर्सा तुमच्या फेस्ता परीन ह्या फेस्ताच्या तयारेर आमचे घर जावं फुरो आमी नितळ केलाय ना की ते इम्पॉर्टंट न्ही. आमची काळजां नितळ करणं आमच्या खालत्या काळजान नामान मोरये म्हणटा आसतना त्या मोरयेचो आदार मागून घेवंक आमची काळजां आमी तयार करूंक जाय. आज रोमाकाराच्या पत्रांत 22:12 वळी 2 एक वाचया आमी. ह्या संसाराची चाल तुम्ही ह्या आदारी नाकात. संसाराची चाल तुम्ही आदारी नाकात. संसार विंगडची चाल आसा. एक एक गुणाची चाल आसा. म्हज्या मोगाचेनो त्या खातीर सांत पावल म्हणटा की ह्या संसाराची चाल आदारी नाका. ह्या संवसारांत कोर्टान झगडते आसता. बायबलावर हात दवर म्हणटा की हांव सतसू लायता फोट खंयचे उसारना उलोचे पुरात फोटच जावं फुरो. त्या खातीर म्हणटा सांत पावल ह्या संवसाराची साल आदारी नाकात. मुखार बदलाक तुमची मोना नवी जाव. बदलाक आमची मोना नवी जाव. म्हजे आनी तुझे मोन आज नवे जायचे. ह्या नव्याच्या फेस्ताक प्रत्येक तरान नवे आचरण करता. नवे त्याच वर्णांगांनी जेवता जावं फुरो कुटुंबां सांगता बरे केळ्याचे खोले दवरणं जायती विंगड भाजी आनी सगळे बरे रांदता आमी त्या फेस्ताचे तयारी जावन. म्हज्या मोगाचेनो तशेंच आज म्हणटा की आमकां सांत पावलो आमची मोना नवी जायचे. आमच्या मोनान कितली कोडू घडीत आसा. हांव फाटल्या 3 वर्सांतून आयकता कितें ना कितें बदला म्हूण बायलांचे उलोवंक तांकां तरी फोन करचे आवय भुरगे संबंद एक दवरचो नवे व्हिडिओ कॉल करून सांगा आतां जेवचे परगांवांत आसल्या भुरग्यांनी आनी हांगा आसल्या आवय बापायांनी कितलेय जाणां थंय एकवट ह्या फेस्ताच्या संदर्भी चलोवन आसता. परगांवांत जायती कम्युनिटी आसा जावं फुरो त्या सुवातेर सांगाता मेळचे लोकांनी इगर्जेंत ह्या फेस्त आचरण करचे.
ते सगळे बापूरबाईन चलता त्याच्या मध्ये आमची तोंडा काळी आसूंक नसो, आमची मना आज मनोभेद आसूंक नसो, आमच्या मनान आमची जिवीत थंड आनी प्रत्येक राग द्वेष मोसो उपजाल्लोत आसूंक नसो. हे तयारे जावन चलता आसतना आमच्या मोगाचें परतून वाचचे रोमाकाराच्या पत्रांत 22:12 वाचचे आमी. ह्या संसाराची चाल तुम्ही या आदारी संसाराची नाकात. साल तुम्ही आदारी नाकात, बदलाक तुमची मोना नवी जाव. बदलाक तुमची मना नवी जावं दी. मुखार तुमचे जिणेचेच रूपांतर जाव. आमचे जिणयेचे रूपांतर जायचे म्हणटा सांग पाऊल. आमचे जिणयेचे रूपांतर जायचे नाही. आम्ही काल कसे असते आजही तसे तसं. फेस्त आयले फेस्त गेले परतून सुरू जाता आमचे क्रिसमस. फेस्त येता तर वारी आपुरबाईची सरबराय सुरू जाता, क्रिसमस गम्मत जाता, परतून क्रिसमस वेता. बट आमची दुस्मान काय तशीच तसा, कोर्टन केस तशीच तसा, भाऊ भयणीचे विंगडपण तशेंच तसा, गोबायलेचे विंगडपण तशेंच तसा. परतून करेज मेव सुरू जालो. 40 दीस उपास करता आमी, 40 दीस कुर्सावट करता आमी, सगळे करता. आमचे भितरली संवयो तशीच आसा. अशें म्हाका आमी रुपांतर जायची. आमी ह्या संवसाराची न्हय, वय आमी अस्कर, वय आमी प्रयत्न करता जाल्यार आमी त्याच कश्टाच्या दबावाच्या मुळांतच आमी पडटा. त्या खातीर पहिल्या पेद्रूच्या पत्रांत 23:8 म्हणटा आमकां परतून देवाचे उतार इकडे वाचचे आमी. शेकी तुम्ही समेस्तनी एक मनाची जायजे. शेकी तुम्ही समेस्तानी, पळया बापूरबाईचे उतार, शेकी तुम्ही समेस्तानी एक मनाची जायचे. मुखार एकामेकाचे सुख दुःख चिंतली, एकामेकाचे सुख दुःख तुम्ही चिंताली, भाऊ बहिणीचो मोग करतली, भावा बहिणीचो मोग करतली, दयाळ आणि खलत्या स्वभावाची तुम्ही जायजे. दयाळ आणि खलत्या स्वभावाची तुम्ही जायचे. आपुरबाईचे उतार परतून इकडे वाचया. म्हज्या मोगाचेर आनी तूं कितली सेंटेन्स आसा ती पळया. बापूरबाईन वाचया. कित्याक म्हळ्यार एक उतार आमच्या मोतींत रिगोवन दी, एक उतार आमच्या काळजांत रिगोवन दी. आमी बदलूंक जाय. भाव भयणीचो मोग एकवटपण परतून जावंक जाय. प्रत्येक तरा आवय बापाय भुरग्यां मदलो संबंध ह्या फेस्ताच्या तयारेर आसता आसतना एक जावंक जाय. आमी ह्या फेस्ताच्या तयारेर आसता आसतना म्हज्या मोगाचेर एक दीस कॉल कर आमी उलोवंक जाय. परतून वाचया आमी. शेकी तुम्ही समेस्तनी एक मनाची जायजे. शेकी तुम्ही समेस्तानी एक मनाची जायचे, एका मनाची जायचे. त्या खातीर आमकां जुवा प्रमाणे शिप वता 15 24 म्हणटा की तुम्ही म्हजे ते एकवटून रावा, तुम्ही म्हजे ते एकवटून रावा. आज सुम्या ते एकवटून रावल्यार रावता, बट म्हज्या भावा भयणी ते एकवटून आमी नाव, गोबायल आमी एकवटून नाव. आज वाड्यांतले कुटुंबांतले आमी एकवटून नाव. दुस्मान कायची ओडोन मोरी माय तुझ्या आनी म्हज्या खातीर म्हणटा गे. आज पुता ह्या कोंतान सदां म्हाका नमान मोरये आनी म्हजी ती विनवणी कर म्हणटाय. हांव तुजी ती विनवणी करता. सदांच पुता हांव तुज्या खातीर मागता. कित्याक ती दुस्मान काय, कित्याक म्हज्या पुता जेजूक तूं स्वागत स्वीकार करिनाय, कित्याक थंड मनोभेद, कित्याक ती पातकाची संवयो, कित्याक ह्या वायटाच्या वाट्यात तूं सांपडटाय. तुजे अस्कत काय ते सदांच हांव त्या सोम्या लागीं म्हज्या पुता जेजू लागीं हांव मागून ना गी. आज म्हणटा परतून पळया जॉन 15:4 तुम्ही म्हजे ते एकवटून रावा, तेन्ना हांव तुमचे ते एकवटून रावतलो. जसे एक फांटो वाली ते एक जावन रावल्या खेरीत फळ दिवंक शकना, तशें म्हजे ते एक जावन रावल्या खेरीत तुमी फळ दिवंक शकना. सोम्या ते एक जावन रावचें म्हणल्यार देवसराक भायर लोटचें. सोम्या ते एक जावन रावचें म्हणल्यार दुस्मानाची जीवन तुटोवन उडोवची. सोम्या ते एक जावन रावचें म्हणल्यार वायट संवयची सांकळ्यो तुटोवन उडोवची. त्या खातीर परतून वाचचे आमी प्रत्येक पहिल्या पेद्रूच्या पत्रांत 23:8 इकडे वाचचे आमी. शेकी तुम्ही समेस्तनी एक मनाची जायजे. शेकी तुम्ही समेस्तानी एक मनाची जायचे. एकामेकाचे सुख दुःख चिंतली, शेकी तुम्ही समेस्तानी फेस्ताची तयार आसतना एक मनाची जायची. सांग पावल म्हणटा हे फेस्ताक मोरये मायक जाय तुझे खालते काळीज. हे मोरये मायक सांगूंक जाय गिफ्ट जावन आसा माये 8 वर्सां
म्हणजे कुटुंबाच्या खंयच्या संदाला उलयना ह्या फेस्ताची तयारी जावन तो व्हरतोय बापूर असो गुलाब हांव दिवंक आशेता ते जावन आसा राजी संदान असो गुलाब, राजी संदान असो गुलाब. माये 5 वर्सां हांव एक वायटाक हांव सांपडोन आसा. माये ह्या फेस्ताच्या वेळार तुका बरो गुलाब दिवंक आशेता हांव. तो गुलाब जावन आसा पवित्रपण, आपणून पवित्रपणाचो गुलाब. माये हो स्वीकार कर आमच्या जिवितांत ते आसूंक जाय. त्या खातीर परतून वाचया आमी 1 Peter chapter 3 verse 8. शेकी तुम्ही समेस्तानी एक मनाची जायचंय, एक मनाची जायचे, एकामेकाचे सुख दुःख चिंतली, एकामेकाचे सुख आणि दुःख चिंतले. सुख आणि दुःख हर एक कडेन चिंतले. भाव बहिणीचो मोग करतली भावा भयणीचो मोग करताली. आणि दयाळ आणि खलत्या स्वभावाची तुम्ही जायचंय. दयाळ आणि खलत्या स्वभावाची आम्ही जाऊया. मोरयेक आमचे दोन तितलेच जाय, तितलेच जाय. आम्ही कितले रांदचे चिंता बरे रांदीचे, गम्मत करचे, फेस गम्मत करून आचार करचे. ताच्यान की काळजांत व्हरतो संतोष असायचे. वाव हे 9 दिसा हांवें नवें केल्ली स्वार्थक जाला. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या भितर एक समाधान आसा. हांवें म्हज्या भयणीक फेस्ताक आपयला, हांवें म्हज्या भावाक फेस्ताक आपयला, हांव तांच्या घरा वचून राज्य जाला. प्रत्येक तरान म्हज्या भितर कितलो रागलो सगळें भायर काडून हे निर्मळ काळीज देवा लागीं मागून घेतला. हो समाधान ती मोरी माय ह्या दिसांनी आमकां दिताली. आमेन. म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या गायनान भाग घेवया. हांगासर 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण उडपितावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, एका म्हयन्या आदीं म्हज्या घोवाच्या गोमट्यांत रायट सायडीक एक गुळो उदेल्लो. तो टेस्टाक गेल्ल्या वेळार डॉक्टरान कॅन्सर म्हणून डावट जालें आनी तांणी स्कॅनिंग आनी सर्जरी करीचें म्हणून सांगलें. सर्जरी करून जाल्ल्या उपरांत तांणी बायोप्सी धाडटा म्हणून सांगलें. तो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा बावार्थान उसार नासल्ल्या. आनी आतां देवाच्या दयेन ताचें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जावन रिपोर्ट नॉर्मल आयला. त्या पासून देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. कल्याणतावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या धुवेक 5 म्हयन्यांतावन पिरियड जावन नातलें आनी हांव सदांच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा बोरवोशान हांव ताचे खातीर मागोवन आसली. आनी आतां ताका पिरियड्स रेग्युलर जाता. आतां ताका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. तशेंच म्हज्या पुताची विजा येवचे खातीर हांव मागोवन आसली आनी आतां ताका विजा फावो जाल्या. त्या पासून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. जणेकली म्हज्या मोगाच्या लुका प्रमाणे शुभवार्ता 21 ओळी 40 आनी 57 50 आनी 5 प्रिया सांगात उसारया आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. तवळ मोरी म्हणा लागले,
म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकांतय संतोषान उरता कित्या आपल्या किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली देखून ह्या फुडा सर्व संतती म्हाका सदैव म्हण पासारतल्यो कित्या सत्यवंतान म्हजे पासून विचित्र कामां केल्यात भाग्यवंताचे नांव आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकोळट संततेतून संतते पर्यंत आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयल्या आपल्या काळजान वडपान चिंतल्या गर्व्यांक ताणें दुसवटयल्या पदवेधरांक उंच आसतना ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यात ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रिती हातींनी पाटी धाडल्यात आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या बसवण्यांक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकरांक तो आदार दिवंक पावलो उगडास ताणें दवरली दया अब्राहमाक आनी ताच्या संततीक सदांकाळ. प्रेज द लॉर्ड. डॉट्टी म्हणली भयण नवी मुंबयतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो घोव डायबिटीस पेशंट, किडनी फेल्युअर आनी हार्ट पेशंट. काल ताचें क्रियाटीन 8.5 आसलें. डॉक्टरा कडेन गेल्ल्या वेळार तांणी डायालिसीस जायचें म्हणून सांगलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव वडा बावर्तान उसार नासल्लीं. आमी युरोलॉजिस्ट डॉक्टरा कडेन गेल्ल्या वेळार डायालिसीस करची गरज ना म्हणून तांणी सांगलें. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. अक्षिता म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या डॅडीक बॅक पेन आसलें आनी आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्यांव. आनी तशेंच म्हज्या मम्मीक हाताची गांठ दूख आसली. तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्यांव आनी आतां तिची दूख उणी जाल्या. तशेंच म्हाका ताप आयिल्लो. हांवें तेन्नाय पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्यांव. आतां आमकां ते गायकी संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. जणेकली एगडी आमचो हात उक्ते दवरया. मोगाळ माये, आज आमी मागता माये तूं आमची कुटुंबाची आवय, आमची शरोतीण तूं जावन आसाय. आज कश्टातली भाव भयण्यो कुटुंबान थंड मनोभेद इराराय बेजाराय असकत काही सांपडून कितल्योय आज कुटुंबां बेसा जावन आसात. माये तूं आमची कुटुंबाची आवय, आमच्या कुटुंबा खातीर माग माये. माये आज आमी मागता कितलोय लोक हांतुळणार वळवळून आसात. तूं पिडेस्तांची आवय माये. माये आज सगळ्या पिडेस्तांची दया दाखय. सगळ्या पिडेस्तां खातीर माग. तांच्या दोळ्यांतले दुकां पुसून काड. तांकां सोसूंक जाय त्यो करपा लाभय. प्रत्येक तरें पिडेत थावन तांकां निवार. माये तूं आमची आवय जावन आसाय. आज कितल्याय लोकांक विजा ना, कितल्या लोकांक समाधान ना. पयशे ताणें भरलात, इंटरव्यूच्या वेळार ते फेल जावन आसात. दोळ्यांतले त्यो दुकां गळयते आसात. कश्टाक ते सांपडल्यात. माये तांचो आदार आनी शरोतीण तूं जावन आसाय. हे जण एकल्यांची गरजो तुज्या हातान दिता. तूं तुज्या पुता लागीं विरवणी कर मागताय आयचे दिसा. सोम्या आमच्या जण एकल्याच्या समस्येंतून आमकां सोडय, निवार म्हणून तुज्या लागीं परत मागता. आमेन. तुज्या मगाच्यान प्रत्येक तरां शुक्रारा, शनवारा, आयताराच्या ह्या विशेष रिटिडेन तुमी जायत्या भावनेन मागला. सर्गी सबाब प्रत्येक तरां तुमकां जण एकल्या आशिर्वादीत करूं दी, बेसवांनी भरूं दी, कृपेनी भरूं दी. निरंतरी आमी जण एकल्या खातीर मागता. तशेंच फेस्ताची तयारी आमच्या काळजांतावन आमी सुरू करया आनी नवे चिंतनाद्वारे आमी सुरू करया. तशें ह्या दिसांनी कुमसारां तुमच्या फिरगेचेंत आसतली. वचून बापूवेन कुमसार जावन सगळ्या लागीं माया मोगान आमी जियेवया. तशेंच ह्या ब्रेस्तारा प्रत्येक सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्टान मागणें आसचें ना, कित्याक नोवेनाची तयारी आसतली. त्या खातीर फर्स्ट फ्रायडे सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मरोल
सकाळी 10 वरां धांवन 3 वरांपर्यंत अर्गावाक आनी शिकोण मिसाचें बलिदान विशेष आराधन त्या सुवातेर आसतले. या त्या सुवातेर जण एकले सुमेची वर्ती सकत जण एकले आमी अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकवया. प्रेज द लॉर्ड. प्रमिळा म्हणली बहीण मँगलोर तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या धुवेक सैरीक जावन येतलें. त्या दळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव आनी म्हजें धूव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्ल्या आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमी व्हडा भावार्थान मागो नासल्ल्या आनी आतां ताचें काजार जावन तीं आतां बऱ्यांत आसात. त्या खातीर हांव धन्य देवाक काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. झिना म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजें युट्रस ऑपरेशन जावन युट्रस टेस्टाक धाडिल्लो आनी ताचो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्लीं. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार दिंबयेर पडोवन व्हडा बरवोशान हांव मागो नासल्लीं. आतां म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. त्या पासत धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. विरा रोड्रिगस म्हणली बहीण सावंतवाडी तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, मे म्हयन्यांत म्हाका एजंटान फोन केल्लो आनी तुमची डिस्ट्रिब्युटेड केल्ली एजन्सी दुसऱ्यांक दिल्या म्हणून सांगलें. तेन्ना म्हाका एकसाने शॉक जालें आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान उसार नासल्लीं आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागो नासल्लीं आनी जून म्हयन्यांत तो एजंट येवन ताणें म्हाका आमची एजन्सी परत वापस दिली. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू.